तर हरे कृष्ण आम्ही सुरू करूया. बाकीचे भक्त येतात ते मागीर जॉईन जावं शकता. तर आयज 9वो दीस आसा गौर कथाचो. तर काल मेरेन आमी पळयलें की सार्वभौम भट्टाचार्याक मेळोन मागीर दक्षिण भारताची चैतन्य महाप्रभू वयता आनी खास करून चैतन्य महाप्रभूचो एक पार्षद आसा ते रामानंद राय ताका मेळोंक सांगलेले. चैतन्य महाप्रभू दक्षिण भारतांत रामानंद राय ताका मेळपा खातीर वयता. थंय म्हणटा चैतन्य महाप्रभू येता आनी हे जाग्याचें नांव आसा आतां आज काळांत ताका राजमुंद्री म्हणटा, पूण पयलीं ताका विजयनगर म्हणटाले. तर हांगर गोदावरी नदी आसा, तर गोदावरी नदीच्या तटाचेर चैतन्य महाप्रभू बसोन जपा करताले आनी खास करून ते नदी पार करून एक शांत जाग्याचेर बसोन आपलें नामस्मरण करी आसले, कीर्तन करी आसले. तर रामानंद राय आसा ते गव्हर्नर आशिल्ले, व्हडले ताचो पद व्हडलो आशिल्ले आनी ते सांजचे व्हडले ब्राह्मणाचे एक संघ घेवन म्हणजे प्रोसेशन घेवन ब्राह्मण त्याच्या फुडें जपा करता, व्हडले व्हडले संस्कृत मंत्र उलयत ते व्हडल्या ऐशोआरामान येता थंयसर स्नान करपाक, गोदावरी स्नान करपाक येता. तेन्ना आपले कपडे काडटा आनी गोदावरी स्नान करपाक वयता. तर पळयता की एक थंय संन्यासी आसा. तर ते पयले फावट जेन्ना संन्यासी मेळटा आनी त्याची चैतन्य महाप्रभू आसता, तर आमकां समजूंक जाय की रामानंद राय कोण आनी चैतन्य महाप्रभू कोण तो. तर थोडक्यान सांगपाक रामानंद राय तर राधाराणीची खास सखी आसा, तिचें नांव विशाखा. तर विशाखा देवीचे अवतार आसा. तो पयले फावट राधाराणी आनी विशाखा देवी मेळटा ते प्रमाणे जाल्लो हांगा. तर रामानंद राय पळयता की संन्यासी आसा आनी दोगांय पळोवन रडपाक लागता. दोगूय येता, एकामेकांक आलिंगन करता आनी अशे विकार दाखयता की ते ब्राह्मण आसता आनी बाकीचे लोक आसता अजाप जाता. ते मनान चिंतपाक लागता की एक संन्यासी, एक शूद्र, रामानंद राय कमी जातीचो आसता आनी पूण गव्हर्नर आसता तो, म्हणल्यार एक शूद्राक कित्याक आलिंगन करता ते चिंतता. आनी दुसरें चिंतता की एक गव्हर्नर आसा तो एक संन्यासीक कित्याक आलिंगन करता. आलिंगन करता ते बरें आसा, म्हटल्यार व्हडले व्हडले रडटा कित्याक काय म्हणून, कितें चल्लां तें कोणाक कळकूच ना, खंयच्याच ब्राह्मणांक कळना जालें. तांकां कळोंक ना की राधाराणी आनी विशाखा पयले फावट मेळटा ह्या अवतारान. तर तेंचो जो प्रेम आसलो तो मागीर जेन्ना रामानंद रायक आनी चैतन्य महाप्रभूक कळटा की लोक सगळे पळयता, तर आपले भावाचेर ते कंट्रोल करून प्रदर्शन करिना, म्हणजे दाखयना लोकांक. मागीर आपले नॉर्मल हितून येता आनी ताका सांगता तूं एक काम कर, तूं आतां स्नान कर आनी वच घरा, सांजचे आमी मेळया म्हणून सांगता, म्हणजे सांज जातली तेन्ना. चैतन्य महाप्रभू परत आपलें नामस्मरण करता, रामानंद राय परत आपल्या कामाक वयता आनी तेन्ना एक ब्राह्मण येता. चैतन्य महाप्रभू म्हणटा आमच्या घरा तुमी प्रसादाक या म्हणटा. तर चैतन्य महाप्रभू त्या ब्राह्मणाच्या घरा प्रसादाक वयता आनी सांजचे जशें सांगलेलें ते रामानंद रायक ते येवन मेळटा. तर अशें म्हणटा की रामानंद राय आनी चैतन्य महाप्रभूच्या बद्दल जे उलोवप जालें ते व्हडले दिव्य तत्वान सगळे जे आमचे शास्त्र आहा तेचे बद्दल तेंची चर्चा जाल्ली आनी खास करून हे भक्तीन रस आसा तेचे बद्दल तेचो उल्लेख जाल्लो. तर चैतन्य महाप्रभू सांगता की आपूण एक मायावादी संन्यासी आसा आनी आपणाक कृष्णाचे रस आसा तत्व तेचे बद्दल कांय कळना म्हणून सांगता. तर रामानंद रायक सांगता तुमी सांगा म्हणून. पूण रामानंद राय मनानसून खबर आसता की आपूण जे कितें उलोवपाचो आहा ते सगळे चैतन्य महाप्रभूचे कृपेन. आनी तो मनानसून पयलीं चिंतलेलो आसता की आपूण एक कटपुटली, आपूण एक बेश्टे लाकडाची बावली सारको आसा, जो चैतन्य महाप्रभू म्हाजे कडल्यान उलोवंक सोदता तो ते उलोवन घेतलो. तर तेंचे सुंदर हे आसा, खूब तत्वा बद्दल उलयता ते. तर सगळ्यांक पयलीं मनशाचो धर्म कितें ते तेचे बद्दल सांग म्हणून सांगता. चैतन्य महाप्रभू विचारता रामानंद रायक. तर रामानंद राय सांगता की सगळे आपले भौतीक जी आमची कार्य आसा ते करून खास करून वर्णाश्रमाच्या अनुसार कार्य करप ते सगळ्यांक व्हडलें श्रेष्ठ म्हणटा. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना आयकता की आपले कार्य वर्णाश्रमा अनुसार करप हे श्रेष्ठ, चैतन्य म्हणटा हे तर तूं सांगता ते भायरचें आसा, आपणाक आनीक सांग म्हणटा, आपणाक आनीक कितें तें कळपाक जाय. तर रामानंद राय सांगता, दुसरें सांगता की आपले कर्म करता तेचें फळ देवाक अर्पण करप हे तेच्याकून श्रेष्ठ आसा म्हणटा. तर पयलें कितें आसा, दुसरें कर्म देवाक जेन्ना आमी कृष्णाक अर्पण करता ते सगळ्यांक श्रेष्ठ आसा. आनी ते शास्त्राचे व्हडले व्हडले कोट सरे घेता. प्रत्येक कार्य करताले तेका भगवद्गीताचे नाल्यार शास्त्राचे कोट सांगताले ते. हे पयशे दुसरे कार्य आहा तेका भगवद्गीतान एक श्लोक आसा, यत करोशी, म्हणजे जे आपूण करता, आपूण यज्ञ करता, तप करता, सगळे आपूण कृष्णाक अर्पण कर म्हणून सांगता. तर अशें सांगता हे सगळ्यांक व्हडलें म्हणून सांगता. तर चैतन्य महाप्रभू हे बरें आसा म्हणटा, आपणाक आवडलें म्हणटा, पूण तरी आपणाक आनीक सांग म्हणटा, आपणाक हेच्याकून चड जाणून घेवपाक जाय. तर रामानंद राय चिंतता की सादारणपणी मनीस इतल्यानूच संतुश्ट आसता, आपले कार्याचें फळ थोडे देवाक दिवपाचें, आमी कितें कमयता थोडे डोनेशन देवळाक दिले, देवाचे सेवेन दिले जालें, हेच्या फुडें कोण विचारना. पूण जेन्ना चैतन्य महाप्रभू विचारता तेन्ना तो फुडले स्टेप कितें सांगपाक लागता. तर रामानंद राय म्हणटा हेच्याकून वयर आसा ते म्हणजे सगळे सोडून देवाची शरण वचप. आनी भगवद्गीता श्लोक आसा, सर्व धर्मान परित्यज्य मामेकम शरणं व्रज. तर भगवद्गीतान कृष्ण सांगता की सगळ्या धर्माचो त्याग कर आनी आपली शरण घे, हे सगळ्यांक श्रेष्ठ म्हणटा. आमी सगळे सादारण इस्कॉलान जेन्ना येता आमकां कळटा की
ही भगवद्गीताची सगळ्यात उच्च स्तर असा की सगळे धर्म सोड आणि कृष्णाची शरण घे. पूण चैतन्य महाप्रभू इतल्यान संतुश्ट जायना, तो म्हणटा आपणाक आनीक सांग म्हणटा, आनीक आपणाक कळपाक जाय म्हणून सांगता. तर रामानंद राय चिंतपाक पडटा की असो कोण व्यक्ती ना की आनीक सांग म्हणटा म्हणून, कित्याक सगळे धर्म सोड आणि आपली शरण घे हे सगळ्यांक व्हडली शिक्षा आसा कृष्णाची. म्हटल्यार जेन्ना सांगलें आनीक सांग, तेन्ना रामानंद राय ताका आनीक सांगपाक लागलो. तो सांगता हितून सांगता डिवोशनल जी भक्ती आसा ती म्हणजे ज्ञानांच्या परे आसा म्हणटा. आमी केन्ना केन्ना चिंतता की आमकां जर ज्ञान येयलें आमकां भक्ती प्राप्त जातली, अशें कांय ना. ज्ञान आनी भक्तीचो कांय संबंध ना. ज्ञान चड आसा भक्ती चड जातली अशें कांय ना. म्हटल्यार ज्ञान आसा बरें, कित्याक भक्ती करपाक सोंपें पडटा. म्हटल्यार भक्ती आसा, भक्ती देवी आसा ती कोणाक जाय ताका भक्ती दिवं शकता. तर ते सांगता हेच्याकून वयर स्तर आसा म्हणटा. आमी सगळे सोडून कृष्णा कडेन गेले म्हटल्यार कृष्णा कडेन वचून कितें करतले. जर भक्ती ना आमच्या मनान, जर आमची शरण ना, भक्तीन शरण करिना जाल्यार काय फायदो जावपाचो ना. चैतन्य महाप्रभू हे बरें आसा म्हणटा, भक्तीमय सेवा हे करपाचें आमी कृष्णाक शरण जावपाचें. म्हाका हेच्याकून आनीक सांग म्हणटा. तर रामानंद राय जेन्ना आयकता की ह्याच्याकून आनीक सांग म्हणून, रामानंद राय मनानसून खूब खूश जाता की अशे प्रश्न फक्त कृष्णा स्वता विसरू शकता. हेच्या वयलो स्तर म्हणटा कृष्णाची अहेतुकी भक्ती करा म्हणटा, आनी ती तीव्र आसपाक जाय. आमकां हितून भागवतांत श्लोक येता अहेतुकी अप्रतिहता, म्हणजे आमचो हेतू आसपाक जाय. आमी कृष्णाची भक्ती करता म्हणजे आमकां कितें एग्जामी पास जावंक जाय, आमकां कितें कामान प्रमोशन मेळोंक जाय. आपूण बरो ना, कृष्णा हांव तुजी भक्ती करता म्हाका सारको कर, जाल्यार आपल्या मानसीक तणाव आसा हे काडपा खातीर भक्ती ना. भक्ती आमी करता अहेतुकी, काय हेतू ना. कृष्णाची भक्ती आमी प्रेमान करता, आमी कृष्णाची भक्ती प्रेमा खातीर करता. आनी अप्रतिहता म्हणजे आमकां कोण आडोवंक खावना. अशें ना की आयज आमकां कोणी सांगलें करूं नाका, तर आमी भायल्यान जरी आमकां बाधा येयली तरी आमी भितरल्यान भक्ती चालूच ठेवूंक शकता. तर भागवतान सांगता अप्रतिहता आनी आसपाक जाय म्हणटा, कोण आडोवंक शकना म्हणटा. आनी अहेतुकी म्हणजे काय हेतू आसपाक जाय. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना आयकता, चैतन्य महाप्रभू ताळी मारता, वा वा म्हणटा. सांगलें तूं खूब संतुश्ट जालो म्हणटा आपूण. म्हणटा म्हाका हेच्याकून आनीक सांग म्हणटा. तर हे आयकून रामानंद राय म्हणटा आनीक कितें सांगूं का म्हणटा. पूण ताका खबर आसा चैतन्य महाप्रभू कितें जाय तें. तो सांगता ह्याच्याकून व्हडलो स्तर आसा म्हणटा कृष्णाची दास्य रुपान सेवा करप म्हणटा. कृष्णाचे दास्य रुपान जशे सेवक आसा, कृष्णाची खूब वृंदावनान खुबशे अशे भक्त आसा जे दास्य रुपान सेवक करता. कृष्णाची सेवा पांय दामप, कृष्णाक जाय तें हाडून दिवप, तर दास्य रुपान सेवा करता. तर ही म्हणटा सगळ्यांक व्हडली आसा म्हणटा, स्तर व्हडलो आसा म्हणटा. तर चैतन्य महाप्रभू बरें आसा म्हणटा. म्हटल्यार म्हाका आनीक सांग म्हणटा. तर जेन्ना चैतन्य महाप्रभू ताका उत्साह करता, ताका आनी प्रेरणा दिता, तर तो सांगता दास्याकून व्हडलें आहा तें म्हणटा साख्य रसान कितें जाता, कृष्णा वांगडा ते खेळूंक शकता, कृष्णाच्या खानार खान घालूंक शकता, कृष्णाक ते कुस्तीन बीन हरयता आनी कृष्णा संतुश्ट जाता. आमी चिंतूं शकता देवाक कोण हरोवंक शकता. म्हटल्यार जेन्ना तेचे मित्र ग्वालबाल जेन्ना कृष्णाक हरयता, तर कृष्णा कितलो खूश जाता. आनी कृष्णाक सदांच खूश जाता केन्ना आपणाक हरपाक, नाल्यार कृष्णाक कोण हरोवंक शकता, कृष्णाक कोण हरोवंक शकना. तर हे म्हणटा चैतन्य महाप्रभू म्हणटा बरें आसा म्हणटा, ग्वालबालाचे सका रस सांगलो म्हणटा म्हाका आनीक जाय म्हणटा. आनी तो म्हणटा आनीक, तेन्ना ते वात्सल्य रस सांगता. तर तेची आई बाबा आसा, खास करून नंद महाराज आसा, यशोदा आसा, ती कृष्णाक पनिशमेंट मारूं सरी शकता, ताका दंड दिवं शकता म्हणटा. तर तेंची जी भावना आसा ती सदांच कृष्णाच्या चितीत रावता. जर तांकां कोण सांगेन कृष्णा देव म्हणून ते मानपाक सगळे तयार ना, कित्याक तेंची भावना आसा तो आपलो भुरगो जर आपूण ताका खावपाक दिना जाल्यार तो कसो जातलो, तो बारीक जातलो, तो वीक पडटलो हे चिंतताले. गोवर्धन दिला आसली जेन्ना कृष्णान दोंगर उखल्लो, यशोदा माय ताका खावपाक दिताली, कित्याक तो म्हणटाली येद्याशा हातीर येद्या बोटार तुवें येदो व्हडलो पर्वत उखल्ला, खा बाबा कितें तरी खा. तर तेंचो वात्सल्य रस आसा, वात्सल्य प्रेम आसा, तो साख्य प्रेमाकून चड आसता. त्या खातीर कृष्णाक दामोदर लिलान जेन्ना यशोदान बांदून घातलो, आमी पयला खूब फावटी ती काणी आयकली आसतली. तर यशोदा बांदून घातला आनी ही लिला सुमार 12 वरां चल्ल्या. आमी सांगता आसतना अर्द्या वरां एका वरान सोंपयता, म्हणून आख्खो दीस चल्लेली. आनी पळयता की ताका मदल्या टायमार तेजे फ्रेंड येता ग्वालबाल आनी ती दोरी सोडपाचो प्रयत्न करता. म्हटल्यार बांदलेली दोरी ती यशोदान बांदलेली, आनी ग्वालबालाची जी भक्ती आसा ती साख्य रुपान आसा, साख्य रस आसा. आनी यशोदाचें वात्सल्य वयर असल्या कारणान तिची जी गाठ आसलेली कृष्णाक बांदलेली ते सोडोवंक पावंक ना. सगळे मित्र आसले ते कितलो प्रयत्न केलो, कृष्णाची गाठ सोडोवपाक जायना जालें तेंचे कडेन. मागीर सांजचो जेन्ना नंद महाराज येता, नंद महाराज आनी यशोदा एकाच तरा आसा, दोगूय वात्सल्य रसान आसा. नंद महाराज म्हणटा कोणी म्हाज्या चेड्याक बांदून घातला काय म्हणटा सोमती गाठ सोडयता, जाल्यार आनी कोणा कडेन ती गाठ सुटची नासली. तर अशें आमकां कळपाक जाय की वात्सल्य रस आसा तो साख्य रसाकून वयर आसा. पूण चैतन्य महाप्रभू म्हणटा ना म्हणटा आपणाक आनीक सांग म्हणटा. जेन्ना चैतन्य महाप्रभू कडेन आयकता आनीक सांग, तर चैतन्य महाप्रभू रामानंद राय सांगता ह्याच्याकून व्हडलो स्तर आसा तो म्हणजे आमचो देवाचे प्रती जे गोपी आसा तेंचो जो
कृष्णा प्रती जो प्रेम आसा वात्सल्य स्वरुपान जेन्ना ती प्रेम करता ती व्हडलो स्तर आसा म्हणटा. ती गोपी फाटीं फुडें काय पळयना, तांकां खबर आसलें जेन्ना कृष्णान मुल्ली मारून वाजोवन आफयले रानां, तांकां परत घरान घेतले काय ना काय खबर नासलें. आतां एक चेडू मनीस जर भायर गेले तांकां आवय बापूय घरा सहज घेतले, पूण पयलींच्या काळान अशें नासलें की एक चेडू मनीस खास करून रातच्या वेळार भायर गेले आपलें घर सांडून तांकां परत घेनासले. एका तेचें चरित्र दुशीत अशें मानताले आनी ते सगळे सांडून थोडी जाणां आपले काजळ लायताले, एकाच दोळ्याक काजळ लावन तशीच धांवन गेली, थोडी अर्दे कपडेच घालून, थोड्यांनी वयले कपडे सकयल घातले सकयले वयर, थोडी अशीच गेली. म्हणजे थोड्यांनी ज्या स्थितीन जी आसली कृष्णान आपयली त्या स्थितीन गेली. त्या खातीर तेंची गोपींचो स्तर आसा तो सगळ्यांक व्हडलो स्तर आसा म्हणटा. आनी आमी नारद मुनीची एक लिला आयकला आसतली. नारद मुनीक जेन्ना भगवान कृष्ण सांगता की आपली तकली दुखता आनी आपल्या भक्ताची थोडी धुळी हाडून दी, तर नारद मुनी सगळ्या भक्तांकडे वयता आनी सांगता कृष्णाची तकली दुखता द्वारकेक आसतना आनी तुमची चरण धुली मागला. सगळ्यांक खबर आसता जर देवाक आमची चरण धुली दी जाल्यार आमी नरकान वयतले म्हणून, तर कोणूच ताका तयार जायना. सगळे व्हडल्या व्हडल्या भक्तांकडे वयता, कोण तयार जायना. नारद मुनी परत येता आनी कृष्णाक सांगता काय फायदो ना म्हणटा, आपूण सगळ्या भक्तांकडे गेलो कोणूच तयार ना म्हणटा. तर कृष्णा सांगता तुमी गोपी आसा तेचे कडेन वच म्हणून. आनी आमी जाणा गोपीक जेन्ना कळटा कृष्णाची तकली दुखता, गोपी धांवूंक लागता. नारद मुनी म्हणटा राव राव म्हणटा, इल्ली धुळी तरी दी. गोपी खंय धांवता, यमुनेन धांवता, आपले पांय बुडयता, ओले करता आनी तेचेर माती घालीत रावता, धूळ घालता रज रज, आनी ती व्हडली सगळ्या पांयांतली काडटा आनी इतली धुळी दिता आनी कृष्णाक व्हरून दी म्हणून सांगता. तर नारद मुनी म्हणटा तुमकां खबर ना काय म्हणटा, तुमी जर देवाच्या तकलेर तुमची धुळी लायत जाल्यार कितें जातलें. अशें ना की गोपीक खबर नासलें, ज्ञान तांकां सगळें आसलें की ते फाटल्या जन्मान ते राम अवतार जेन्ना प्रभू रामचंद्र येयल्ले ते व्हडले ऋषी मुनी आशिल्ले आनी तेंची इच्छा आसली की प्रभू रामचंद्रा कडेन लगीन जावपाची. पूण प्रभू रामचंद्रान फक्त एक पत्नी व्रताचो घेतलेलो आनी फक्त सीता माता तेची पत्नी म्हणून स्विकार केल्ली. तर दुसरे ऋषी मुनी जेन्ना प्रस्ताव केलो तेणी ना म्हटलें, पूण तेणी सांगलेलें जेन्ना आपूण कृष्णा अवतारान येतलो तेन्ना सगळ्यांक तुमकां स्विकार करतलो. तर गोपींक खबर आसलें की जर कृष्णाचे तकलेर आमी धुळी लायत जाल्यार आमकां आजीवन नरकान वयचें पडटलें. म्हटल्यार ते नारद मुनीक सांगता, ते नारद मुनी आयकत उरता. ते कितें सांगता की जर मातशे थोड्या क्षणाक सरी कृष्णाची जी तकली दुखता ती मातशी कमी जायत जाल्यार आमी आजीवन नरकान वचपाक सगळे तयार आसा. पण आमकां कळपाक जाय हो गोपींचो स्तर आसा, ते कृष्णा खातीर कितेंय करपाक तयार आसा. म्हणून चैतन्य महाप्रभू जेन्ना गोपी बद्दल आयकता, हेचो माधुर्य रसा बद्दल आयकता, तरी ते म्हणटा हेच्याकून म्हाका आनीक सांग म्हणटा. तर रामानंद राय पयले फावट चिंतूंक पडटा की हो इतले प्रश्न विचारता. रामानंद रायक सोमते कळोन येता हो कृष्ण आसतलो, कित्याक इतले प्रश्न आनी कोण विचारूच शकना. ताका सोमते कळोन येता हो स्वता कृष्ण म्हणून. आनी तेन्ना तो सांगता की ह्या गोपी भितर एक गोपी आसा म्हणटा, तेचे भागवतामान सारकें नांव दिल्लेलें ना, फक्त तिका आराधिका म्हटलेलें. आराधिका म्हणजे ती राधाराणी आसा. तर राधाराणी आसा म्हणटा ती सगळ्या गोपीकून श्रेश्ठ आसा आनी तिचो प्रेम कृष्णा प्रती आसा तो कोणाची तुलनेन येवं शकना. आनी ती तेची भक्ती आसा तेच्या खातीर कृष्णा तिचं आस्वादन घेवंक सोदतालो आनी त्या खातीर चैतन्य महाप्रभूच्या रुपान राधाराणीचो भाव घेवपा खातीर स्वता अवतार घेता ते. तर जेन्ना त्याच्या बद्दल सांगता चैतन्य महाप्रभू म्हणटा पुरो म्हणटा, ह्याच्या वयर आनी कांयच ना म्हणटा, आपूण संतुश्ट जालो म्हणटा तुजें आयकून. तर अशे सुंदर संवाद आसा तेंचे. त्याच्या फुडें चैतन्य महाप्रभू रामानंदाक सांगता की एक काम कर, हांव आतां दक्षिण भारताक वयतलो. म्हटल्यार म्हाजी इच्छा आसा की तूं हे गव्हर्नर जो पोस्ट आहा तो सोड म्हणटा आनी हांव जगन्नाथपुरी जेन्ना वयतलो तेन्ना तूं यो म्हणटा म्हाजे कडेन आनी आमी दोगूय मेळोन थंय किर्तन करया म्हणटा. तर आनी त्याच्या फुडें चैतन्य महाप्रभू मातसो फुडें वयता किर्तन करीत करीत. आनी दक्षिण भारता आमी आयकलें आसतलें, दक्षिण भारता जेन्ना चैतन्य महाप्रभू वयतालो सुंदर किर्तन म्हणीत वयतालो. हांव म्हणटा तुमी तुमच्या मनान म्हणूं शकता, अनम्यूट करूं नाका. तर कृष्णा सुंदर तो म्हणटा कृष्णा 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 हे अशें किर्तन म्हणून वयतालो. आनी 2 दीस पयलीं हांवें म्हटलेलें की जे लोक ताका पळयताले चैतन्य महाप्रभू इतले सुंदर आसले आनी इतले विशाल आनी इतले आकर्शीत, लोकांचे गांवाचे गांव लोक भक्त जाताले फक्त कृष्ण चैतन्य महाप्रभू पळोवन. त्या खातीर अशें म्हणटा की चैतन्य महाप्रभू येयलो तेणी अस्त्र शस्त्र हाडूंक ना, म्हणटा तेची सुंदरता आसा, तेची ब्युटी म्हणटा आमी ताका, सुंदरता तेच अस्त्र आसा, ते मोहीत करता सगळ्या जिवात्माक. तर अशें सुंदर ते करी वचसले. तर तेचे फुडें एक ते हांगासर एक ब्राह्मणाक वचोन मेळटा, तेचें नांव आसता कुर्म. तर एक कुर्म क्षेत्रान पावता तो किर्तन करीत करीत. हो कुर्म ब्राह्मण आसता तो चैतन्य महाप्रभू जेन्ना किर्तन आयकता इतलो प्रभावीत जाता, तो म्हणटा आपूण सगळें सोडटा आनी आपूण तुज्या कडेन येता म्हणटा, तूं ज्या जाग्यार वयता आपूण येता. तर चैतन्य महाप्रभू हे कुर्म ब्राह्मणाक जे उपदेश करता ते आमकां खूब गरजेचें आसा. चैतन्य महाप्रभू सांगता की आतां तुमकां हें सगळें सोडून वचपाची गरज ना, तुमी स्थानस्थित ज्या जाग्यार आसा थंय रावन भक्ती करा म्हणटा. पण तरी कुर्म ब्राह्मण इतलो आसता की
तो म्हणटा की आपूण येतलो तुज्या फाटल्यान येतलो म्हणटा. तर कुर्म ब्राह्मण चैतन्य महाप्रभू फाटल्यान येवपाक लागता. चैतन्य महाप्रभू परत ताका सांगता एक काम कर, तूं फाटल्यान येवं नाका, तूं परत घरा वच म्हणून सांगता. तर अशी सुंदर लिला जाल्ली. आनी चैतन्य महाप्रभू ताका खास करून उपदेश करता की तुम्ही ज्या जाग्याचेर आसा थंय रावन भक्ती कर. त्या खाली कलियुगान आमकां केन्ना सांगूना की सगळे घर सोडून वनवास वच नाजाल्यार संन्यास घे नाजाल्यार देवळान कायमचो राव ना. आमी घर आमचें देवूळ करून भक्ती पालन करूं शकता. आनी कलियुगाची जी विधी आसा ती सारकी सोपी दिल्ली आसा. ती म्हणजे नामस्मरण. चैतन्य महाप्रभून दिल्लेली आसा. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. ह्या मंत्राचो आमी नाम जप करूं शकता. ह्या मंत्राचें आमी कीर्तन करूं शकता. तर ही विधी तो कुर्म ब्राह्मणांक सांगता. तर कुर्म ब्राह्मणांक मेळोन तो वचा आसलो. तर त्या गांवांत लागीं थंयसर एक आनी एक ब्राह्मण राव आसलो. आनी एक तेचें नांव आसता वासुदेव. आनी हो सारको म्हणजे ताका लॅप्रसी जाल्लेली. सो ताका इतले कुश्ठरोग म्हणटा आमी ना, ताका खूब लॅप्रसी हे जाल्ली आनी तेचे इतली जाल्लेली आनी तेच्या आंगांक किडे पडलेले. आमी चिंतूं शकना म्हणजे इतले तेचे आंग खाल्लेले ते किड्यांनी की तेचे किडे केन्ना केन्ना आंगां वचून जमनीर पडटाले. म्हटल्यार वासुदेव इतलो दयालू आशिल्लो. जर किडो आसा न्हू आपल्या शरिरा वयलो जमनीर पडत, तेका तो परत जमनी वयलो काडटालो आनी आपल्या शरिराचेर घालतालो. आतां आमी चिंतूं शकता आमकां जेन्ना एक मूय चावता सरी जळार चावता आमी कितें करता, पयलीं मुयेक सकयल उडयतले, जळाक मारपाक वयता. पूण वासुदेव तसो करिनासलो. वासुदेव चिंततालो जशें हांव आत्मा रुपान ह्या शरिरान रावता तशें किड्याच्या भितर सरी आत्मा आसा आनी किड्याचें जें भोजन आसा तें म्हणजे पस खाताले. म्हणजे लॅप्रसी जाल्ली न्हू, ते पस आसता किडे पस खाताले. तर हे आमी मातेर म्हणटा कोंकणीन. तर मातेर खाताले ते किडो पडलो जाल्यार तेचें जेवण गेलें म्हणून ताका काडून परत घालतालो. आनी ताका खूब पिडा जाताली. अशें ना की जर आमकां खबर आसतलें जर हात बीन कितें कुसला ताका मातेर जाल्यार आमकां कितलें दुखता. त्याच्या आख्ख्या शरिराक लॅप्रसी जाल्ले. तर तो धांवन धांवन जेन्ना कळटा चैतन्य महाप्रभू येयला तो धांवन धांवन येता आनी चैतन्य महाप्रभू मेळपाक सोदता. म्हटल्यार कुर्म ब्राह्मणाक मेळोन चैतन्य महाप्रभू दुसऱ्या गांवांत गेल्लो आसता. आनी जेन्ना ताका कळटा की चैतन्य महाप्रभू गेलो तर तो खूब दुखी जाता. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभू परमात्मा स्वरुपान ताका कळटा की हो जो वासुदेव आसा तो आपणाक मेळपाक येयला म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू जो वयतालो तो परत यू टर्न मारता आनी परत येता. कित्याक खास करून ते वासुदेवाक मेळपा खातीर. आनी वासुदेवाक मेळटा आनी मेळटा तो सोमतें आलिंगन करता. तर आमकां हें समजूंक जाय की वासुदेव जो आसलो लोक तेचे कडेन पयस रावताले. लोक पयस कित्याक रावताले, वास येता म्हणून. म्हणजे किडे पडलेले आनी इतलो वास येता, लोक तेचे कडेन लागीं रावत नासले. आमी सगळे केन्ना पळयता कोणाचो घामाचो सरी वास येता नाल्यार कोणाक तोंडाक वास येता, आमी लागीं रावंक सोदिना कित्याक आमी पयस रावता, कित्याक वास सहन जायना. तर तुमी इमॅजीन करूं शकता आमी की जेका किडे पडला, सारके कुसला, त्याचो वास कितलो भयानक आसतलो आनी लोक तेचे लागीं रावनासले. आनी चैतन्य महाप्रभू येता आनी ताका डायरेक्ट आलिंगन मारता. आलिंगन न्हू, आनी चैतन्य महाप्रभूचे वयले शरिरान काय बारीक कपडो आसता. तर सगळे जे पस आसता, किडे आसता, चैतन्य महाप्रभूच्या शरिराक, दिव्य शरिराक लागता. तर ह्या आलिंगनान वासुदेवाक कळटा की हो जो आलिंगन करता हो संन्यासी आसा तो साक्षात कृष्ण म्हणून. कित्याक फक्त कृष्ण अशी दयाची भावना दाखोवं शकता की इतले माथेर आसा, इतले कुसला पूण तरी तो आलिंगन. साधारण मनशाक हे जावचें ना कित्याक वास घेवपाक आनी इतली कृपा दाखोवपाक. तर वासुदेवाक कळटा की हो म्हणटा साक्षात कृष्ण आनी तो रडपाक लागता. सॉरी. तर चैतन्य महाप्रभू ताका आलिंगन करता इतले बरें आसा म्हणल्यार ताका कृष्ण प्रेम दिता आनी खास करून त्याची जी शरीर आसलेली ते ह्याच्या भाशेन भांगरा भाशेन करून उडयता. म्हणजे जितले किडे पडलेले त्याचे सगळे गायब जाता आनी तो सारकें स्वच्छ हेल्दी शरीर गावता एका. तर वासुदेव जेन्ना पळयता की आपले शरीर सगळे चेंज जालें, आपणा इतले किडे आसले ते गायब जाला, हे संन्यासीन आपलं आलिंगन करून, तो वासुदेव रडपाक लागता. हे रडपाचे दोन कारण आसा. एक रडटा कित्याक खुशयेन की इतली कृपा प्राप्त जाली, म्हटल्यार दुसऱ्या खातीर कित्याक रडटालो तो चिंतपाक लागता मनान. पयलीं जेन्ना आपल्या कडेन इतले कुष्ठरोग आशिल्लो तर लोक आपल्या लागीं रावनासले. तर लागीं रावनासले म्हणून आपूण सदांच नम्रतेन चलतालो, आपूण नम्र आशिल्लो. पूण जेन्ना आतां लोकांक कळटलें की आपले जे कृपा जाली आनी आपलें शरीर जें आसा एक गंधर्वा भाशेन जाला आनी आपूण इतलो सुंदर जाला, तर लोक येतले म्हाका मान सन्मान दितले. तर मान सन्मान दितो कितें जातलें की आपले आमकां अहंकार येवं शकता. त्या खातीर चैतन्य महाप्रभूक विचारता तो, आतां आपूण कितें करूंक काय म्हणून आपूण दुविधान पडलो. तुवें म्हाजें शरीर सारकें केलें तें बरें आसा, म्हटल्यार आपणो अहंकार येवन आपूण भक्तीचो पयस वयतलो, कितें करूंक काय म्हणून. तेन्ना चैतन्य महाप्रभू ताका जो उपाय सांगता तो आमकां सगळ्या आयुश्यान आमकां पालन करपाक जाय. तो म्हणटा तृणादपि सुनिचेन तरोरेव सहिष्णुन अमानिन मानदेन कीर्तनीय सदा हरी. तूं म्हणटा एक तृण, एक गवत आसता न्हू, तेच्याकून सारको नम्र जावपाक जाय म्हणटा. तृणादपि सुनिचेन. आनी म्हणटा तरोरेव सहिष्णु. तरो म्हणजे झाडा पेक्षा सहनशील आसपाक जाय म्हणटा. मोर हंबलर दॅन द ग्रास, मोर टॉलरंट दॅन द ट्री. झाडाकून सहनशील.
आनी तिसरो म्हणटा सगळ्यांक दुसऱ्यांक मान दी म्हणटा आनी स्वताक मानाची अपेक्षा करूं नाका. गिव ऑल रिस्पेक्ट टू अदर्स, डोंट एक्सपेक्ट फॉर समथींग इन रिटर्न. जाल्यार आमचें केन्ना आसता आमी मान सगळे दिता, आमची मातशी अपेक्षा आसता तुवें म्हाका मान दिवचो म्हणून. ना, आमकां मानाची अपेक्षा ठेवूंक ना, पूण आमी दुसऱ्यांक सगळ्यांक मान दिवपाक जाय. हो जर तुमी श्लोक पालन करशी जाल्यार तुमी म्हणटा केन्नाच अहंकार येवचो ना. आनी चैतन्य महाप्रभू तेकाच न्हू सगळ्या भक्तांक सांगता की हो श्लोक आसा तुमी कंठीमाळा आमी जशें घालतात कंठीमाळा सारखे तुमी गळ्यान घाला म्हणून सांगता. आनी हो श्लोक आमचे गुरू महाराज सदांच सांगतात, त्रिनाडपी सुनिचेन तरोरिव सहिष्णुना अमानेन माननेन कीर्तनीय सदा हरी. ती निमणी लायन याद दरा, कीर्तनीय सदा हरी. कोणाक सततम देवाचें नाम स्मरण करपाक जाय, कोणाक कीर्तन करपाक जाय जाल्यार हो श्लोक आसा त्रिनाडपी सुनिचेन. आमी गवताकून नम्र आसपाक जाय, आमी झाडाकून सहनशील आसपाक जाय, आनी सगळ्यांक दुसऱ्यांक मान दिवपाक जाय आनी स्वताक मानाची अपेक्षा करूंक जायना. तर हे जेन्ना सांगता तर ते चैतन्य महाप्रभू तेचो सांगता की असो जर पालन करीत जाल्यार तूं केन्नाच अहंकारी जावचो ना. तर अशें करीत करीत हेच्या फुडें चैतन्य महाप्रभू वयतालो आनी गांवांत सगळ्यांक समाचार प्राप्त जाल्लो की चैतन्य महाप्रभू एक संन्यासी येयला आनी तो कीर्तन करता, नाचता, इतलो सुंदर आसा आनी ताका पळोवनूच सगळे भक्त जाता. तर थंयचे गांवांतले थोडे लोक आनी खास करून जे बुद्धिस्ट आशिल्ले, बुद्धाचे फॉलोवर, तांकां ते आवडना. तर ते चैतन्य महाप्रभूचो धर्म भ्रश्ट करपाक सोदताले. तर एका ते व्हडल्या टाटान ताका सांगता हो महाप्रसाद खा म्हणून, पूण ते महाप्रसाद आसना ताका दिल्लो आसता तो, तितून मांस आसता. ते चिंतताले की हो संन्यासी जेन्ना मांस खातलो तर तेचे धर्म भ्रश्ट जातलो. तर अशी विपीट नाल्यार कूट बुद्धी घेवन ते बुद्धिस्ट थोडे फॉलोवर्स आसता ते येता आनी तेंचो जो प्रमुख आसता तो ती थाळी घेवन येता. तर जेन्ना चैतन्य महाप्रभू फुडल्यान ती थाळी दवरता आनी चैतन्य महाप्रभूक सांगता की रे ही थाळी महाप्रसादाची तुमी खाया म्हणून सांगता. तर तेन्ना अशी दिव्य लिला जाता, खंयतल्यान व्हडल्यान अकस्मात एक व्हडले गरुड पक्षी येता आनी गरुड पक्षी येता आनी ती थाळी आसता ती आपल्या पांयान धरून वयर उखलता, वयर व्हरता आनी सोडून शेवटून ते बुद्ध आसता, बुद्धिस्ट आसता त्याच्या तकलेर मारता आनी तो बेशुद्ध पडटा. तर हे स्वता गरुड येयल्लेलो आसता. गरुड पळयता की आपल्या स्वामीक हे मांस दिवंक सोदता, तर गरुड ती थाली काडटा आनी वयर व्हरता आनी तकलेर मारता हाडून धरता. आनी तो तकलेर मारता ते पळोवन सगळे बाकीचे शिश्य भियेता. ते म्हणटा ना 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 आमची व्हडली चूक जाली, आमचो गुरू तुमकां मांस दिवंक सोदतालो म्हणटा. आनी पूण कितें करूंक काय म्हणटा, आमी गुरूचेर खूब प्रेम करता, ताका परत जिते करा म्हणटा. तो पळय बेशुद्ध पडला आनी तेचे काय चेतना दिसना म्हणटा, ते कितें जालें तें कळना म्हणटा. ते चैतन्य महाप्रभू हांगासर ते बाकीचे शिष्य आसले बुद्धिस्ट तांकां हरिनाम दिता, म्हणजे तांकां दिक्षा दिता आनी सांगता तुमी गुरूच्या कानान देवाचें नांव व्हडल्या व्हडल्यान म्हणा. आनी ते व्हडल्या व्हडल्यान म्हणपाक लागले हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. जेन्ना ते चैतन्य महाप्रभूचे आदेशान ते गुरूच्या कानान म्हणीत रावता तर गुरूक परत चेतना येता आनी गुरू चैतन्य महाप्रभूच्या पांयां पडटा सांगता आपली व्हडली चूक जाली म्हणटा, आपूण अशें करूंक जायना, आपूण तुजो धर्म भ्रश्ट करूंक सोदतालो म्हटल्यार आतां आपूण कळ्ळें. आनी ते सगळे चैतन्य महाप्रभूचे पार्शदा स्वरुपान कीर्तन करपाक लागता, नाचपाक लागता. तर ही कृपा जाता. फुडें चैतन्य महाप्रभू हांगा कुर्मादान ते बुद्धिस्टां मेळोन आनीक फुडें वयता. ते म्हणजे तिरुमाला, ते आमी तिरुपती बालाजी आसा थंय तिरुपती बालाजी सरया जेन्ना चैतन्य महाप्रभू ते लोक पळयता इतले आकर्शीत जाता न्ही. चैतन्य महाप्रभू सादो उपाय आशिल्लो, फक्त कीर्तन करप. कीर्तन केलें चैतन्य महाप्रभू लोक पळयताले, आकर्शण जाताले आनी सोमती भक्ती सुरू करताले. तर हांव चिंततालो जर आमी अशें आसली विधी आतां कलियुगान, आमी फक्त कीर्तन केलें, लोक पळयले आनी भक्ती लोकांची सुरू जाली, कितलें बरें जातलें आसलें. म्हटल्यार अशी शुद्धता नाल्यार अशें साक्षात ते भगवान आशिल्ले त्या खातीर तशें जातालें. आमी इतलें कीर्तन करता, लोक येता, लोक विचारता तें कीर्तन. म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभू जेन्ना पळयताले कोण विसरनासले, लोक घरा वचपाकूच सोदिनासले, लोक खावपाक पिवपाक न्हिदपाक सगळे विसरलेले. आनी चैतन्य महाप्रभू दीस रात कीर्तन करता, तांकां केन्ना न्हिदता केन्ना कितें खावपाक कांयच तेचें भान उरना नासलें, ते आपले हितून कीर्तनान आसले. तर अशें ते तिरुमला सरया वयता. त्याच्या फुडें ते मातशें लागीं ते विजयवाडा आसा, विजयवाडा कडेन एक मंगलगिरी म्हणून आसा. त्या मंगलगिरीचेर वयर दोंगराचेर ते पान नरसिंह हे आसा, विग्रह आसा नरसिंह देवाचे. तर हे पान नरसिंह तांकां वेगवेगळ्या युगान तांकां वेगवेगळे अर्पण कर म्हटलें. जशें पयलींच्या युगान ताका घी अर्पण करताले, तेचे पयलीं अमृत अर्पण करताले. तर कलियुगान ताका तेणी मागलेलें की आपणाक खबर आसा तुमचे कडेन इतलें अर्पण करपाक जावचें ना लोकां कडेन, तर ते फक्त गोडाचें उदीक जॅगरी वॉटर घेता. म्हणजे अजून सरी ताका पान म्हणजे पान दिवप म्हणजे पिवप दिता, गोडाचें उदीक पिवपाक दिता. आनी तितून इल्ली केन्ना केन्ना आलें घालता, गोड आसता उदीक आसा, लिंबू घालता इल्लो केन्ना केन्ना. आमी केन्ना केन्ना करता पानकम, खास करून नरसिंह चतुर्दशी दिसा आमी करता तें. आनी सांजचे जेन्ना उपवास तोडपाचो आसता 7 उपरांत म्हणजे सांज जाल्या उपरांत जेन्ना नरसिंह देवाचो अवतार जालो तेन्ना पानकम घेवन आमी ते पियेता. तर हे पान नरसिंह आसा ते मलेगिरी पर्वताचेर.
थंय वयता आनी सुंदर थंय सगळे कीर्तन करता. चैतन्य महाप्रभू जसं सांगला की वयता तर ते कीर्तनूच करता आनी खास करून ते कृष्णा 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 हे ह्या कीर्तनाचे सुंदर गान करताले. आनी त्याचे फुडें आनीक 2 पाद आसा हेचे. तर हे अशी तरेन ते सुंदर लिला करताले. तर फुडली त्याच्या फुडें ते परत अशें म्हणटा ती कन्याकुमारी मेरेन वयता आनी कन्याकुमारी मेरेन जेन्ना पावता ते परत येता, परत आमच्या जगन्नाथपुरी वयता ते. तर अशी सुंदर दक्षिण भारताची यात्रा आहा चैतन्य महाप्रभूची. तर त्याच्या पयलीं फाल्यां जरी हांव सोंपयता म्हणल्यार एक लिला हांव सांगतलो, ती फाल्यां सांगता कित्याक आतां टायम ना. ती लिला हांव सुरू करीत जाल्यार ती सोंपची ना. तर चैतन्य महाप्रभूचो तुमकां याद आसतलें, जणी कोणी आयकला, ताचो एक पार्शद आशिल्लो जो चैतन्य महाप्रभू सदांच आसता. तेचें नांव आसलें कालकृष्णदास. हो कालकृष्णदास आसलो. तुमकां हांव थोडक्यान सांगता की चैतन्य महाप्रभू वांगडा रावतालो तरी आसतना थोड्या बायलांच्या मोहान येता तो आनी थोडे भट्टाचारी आसा त्यांच्या मोहान येता. तर ती लिला हांव तुमकां फाल्यां सांगता. म्हटल्यार त्याचो संदेश आमी कळपाक जाय. आमी जरी देवा वांगडा चैतन्य महाप्रभू वांगडा तो आसलो पूण देवा वांगडा आसून सरी आमी जर सतर्क ना जाल्यार आमी मायान पडूं शकता. अशें आमी म्हणूं शकना आमी देवळान रावता, आमचें घर आमी देवूळ केलां म्हणून आमी मायान पडचें ना. ना, माया जर पळयत एक बुरोक सरी बारीक आसा तो बुरोक फोडून फोडून व्हडलो बुरोक करतलो आनी तांकां आमची भक्ती आसा ती सगळी व्हांवन वयतली. त्या खातीर माया कडल्यान आमी सतर्क रावपाक जाय. आनी माया कडल्यान रक्षण करपा खातीर 2 उपाय आसा. प्रभुपाद म्हणटा की हे जर कोण पालन करीत याद धरपाक जाय, माया सगळे तोडू शकता. म्हटल्यार 2 वस्तू ती तोडू शकना. आमी केन्ना पळयता जेल आसा, व्हडले व्हडले चोर आसा जेल तोडटा, म्हटल्यार तशी ती मायाची जेल आसा ती 2 वस्तू ती माया तोडू शकना. ती याद धरा. पयलें म्हणजे देवाचें नांव, हरिनाम संकीर्तना ती माया तोडूच शकना. जो सततम देवाचें नांव घेता माया ताका हात लावं शकना. दुसरें म्हणजे भक्तांचो संघ. जो भक्तांचो संघान आसा ताका माया हात लावची ना. आमी भक्तांच्या संघान अशें केन्नाच जावचें ना की आमचें मन चड विचलीत जाता. की भक्त आसा फुड्यान तर सहज माया कडल्यान आमकां संरक्षण आसता. तर आमकां याद धरपाक जाय माया कडल्यान आमकां संरक्षण जाय जाल्यार 2 उपाय आसा. आमी देवाचें नांव करपाक जाय आनी भक्तांच्या संघान आमी सगळें कार्य करपाक जाय. तर 8:30 जाल्लेली आसा, ऑलमोस्ट 1 मिनीट उरला. पूण हांव हांगासर आयच्या दिसा खातीर रावता. फाल्यां आमी कालकृष्णदास त्याच्या बद्दल हांव उल्लेख करतलो. तो कालकृष्णदासाचें कितें जालें तें बीन पळोवया आमी फाल्यांच्या